येवकार हा समृता खणगावकर, सुरेखपळाचे हेडलायन्स। कोर्टाचो वेलिंगकाराक कायदेशीर दणको, भायर आयलो अटकपूर्व जामीन, धार्मिक भावना दुखावपी केल्ले विधान, गोंयभर जाले सर्वधर्मी निषेध आंदोलन। लोलये काणकोणच्या केशव देवस्थानात चोरी, 15,000 चोरांनी साफ केले हात। काणकोणा आधार कार्डांचो घुसपागोंदळ, साठावला कामांचो डोंगर, पूण चलना खंय डोंगल, लोक म्हणटात वाडयात वेळ आनी काउंटर। आनी आतां आयच्यो कोंकणी खबरो विस्तारान। RSS म्हटल्यार राष्ट्रीय स्वयंसेवा संघाचो गोंयचो आदलो मुखेली सुभाष वेलिंगकाराचो अटकपूर्व जामीन अर्ज पणजी सत्र न्यायालयान भायर आयला। संवसारभराच्या सगळ्या धर्माच्या लोकांची जाचेर श्रद्धा आसा, जाका गोंयचो साहेब म्हण पाचारता, ताजे विशीं वेलिंगकारान धार्मीक भावना दुखोवपी स्टेटमेंट केल्लो। गोंयभर ताच्या विरोधात खवदळ पडला। खाची कोनशांनी सर्वधर्मी लोकांनी खर आंदोलनाय केल्ली, ते फाटभुंयेर हो निवाडो आयला। पयलीं सुरू जाल्ले सुनावणे उपरांत सोमारा सांजवेळा उसरा न्यायालयाचो निर्णय जाहीर केलो। विविध व्यक्ती आनी गटांक कडल्यान अटक करपाची मागणी वाडत आशिल्ल्यान वेलिंगकारान शेनवारा आपलो जामीन अर्ज सादर केल्लो। विशेष म्हळ्यार हे सुनावणेंत आपाचो आमदार क्रूज सिल्वा, वॉरेन आलेमांव आनी वालंका आलेमांव हांणी 4 हस्तक्षेप याचिका घालून वेलिंगकाराच्या जामिनाक विरोध केल्लो। I would like to say गोंय कोणाचे गोंयकारांचे आणि ते प्रूव्ह जाला। आता जजान ऑर्डर पास केली आणि बाब सुभाष वेलिंगकाराची जी बेल आशिल्ली आयज ती रिजेक्ट जाली। सो ताका इट इज डिनायड, बेल इज डिनायड एंड आई गेस नाउ ही हैज टू बी अरेस्टेड। ओनली वन थिंग आई वांट टू से, प्लीज आता तरी सरकारान ताका धरचो आणि हाडचो, ताका अरेस्ट करचो, ताका खंय लिपयला ताका हाडचो आणि घालचो। आम्ही क्रूज सिल्वा, वॉरेन आलेमांव, रचिल आलेमांव, and there was one more case. 4 interveners had filed application for intervention in the matter. They had put up our case before the court, why he should be denied bail and why it is necessary for his custody. The state also argued why his custodial interrogation was necessary. And the court has considered that when the order has been passed finally, where the bail application filed by Mr. Velinker has been dismissed, so it is now open for the police to get him arrested, and I think they should immediately take action in the matter and send teams to arrest him. हो जो आमी जो एक वॉर जो आमी झगडयतो, हो वॉर मायनॉरिटीलो न्हू, हो गोंयकारालो वॉर। एज गोवन्स वी हॅव फॉट इट, सो आय कॉंग्रॅच्युलेट ईच एंड एवरी गोवन इरिस्पेक्टिव्ह ऑफ देअर रिलीजन, बिकॉज फॉर द प्रोटेस्ट आमी जेन्ना प्रोटेस्ट कोताले रस्त्याचे, हिंदू भाव भयण, क्रिस्तांव भाव भयण, मुस्लिम भाव भयण सगळे बराबर एकठांय जावन जगताले। As I said in the Dembra देखून म्हणले that I believe in the court of law. Today the court of law has shown there's no one above our judiciary. तू कितलो पावरफुल जालो, हे देराचे केन्ना तू नॉक कोता तेन्ना आमी सगळे सादे, तुगे पोस्ट तुगे कोदेल हे देरा भायर, देरा भितर आमी सगळे इक्वल। Truth always prevails. सदां मुठे न्हू टायम लागता, पूण सोते हा तें सदां लोकां मुखार येता। आनी जेन्ना ईच आनी एवरी गोंयकार, जोण एक गोंयकार आज रस्त्यार येयलोलो, कित्याक सगळ्यांक दूख जालोली, कोणाले धर्माचे कोणें येवपा न्हू, आनी एसो मनशाक वॉर्निंग दिवपाक जाय, एंड ही शूड बी literally banned from making such statements in future. The judge has already given the order that you have to surrender and get yourself, go to the police and comply with the orders. So anta tene he has to be arrested, and only when such people are punished and warned, because amge country, amge gawank, there is no space for hatred. Kone hate एकमुका उतरांगान एकमुकागे धर्म, तुगे धर्म ल्हान, मुगे धर्म व्हडलो, तुवें करपा जायना, तें करपा जायना, कोणाचेंच सांगपा जायना, तूं मानिता बरोबरशीन मानपा जाय। दिवचल पुलिसांनी दाखल केल्ल्या FIRांतल्यान वेलिंगकार कायदेशीरपणान अडचणींत आयला। तातूंत जायते कडेन संतांचे बाबतींत आक्षेपार्ह टिप्पणी केल्या असो आरोप आसा। गोवा 365 खातीर डायलन रॉड्रिगीस, मनीष परब आनी मुझैब शेख। लोलये काणकोणा केशव देवस्थानात चोरी जाली। सुमार 15,000 चोरांनी हात साफ केले। देवस्थानाचो अध्यक्ष विठ्ठलान ते विशीं माहिती दिल्या।
पळयात देविदास गांवकाराचो रिपोर्ट. ह्या ज्यो लिव्हर घालून सगळी चावी तोडल्यात, डब्याची चड तोडल्यात आणि एक दोन तुगेली दाराची तोडिल्ल्यात. तातूंतली एक ब्रह्म्याचे डबी, एक केशव देवा दोन आणि महादेव देवस्थानाची एक मारुतीचे. एप्रोक्सिमेटली 15,000 तरी फंड पेटिल्ल्यान चोरले आसतले. आमी म्हयन्यांतल्यान 2 म्हयन्यांनी एक खेपे आमी ती फंडपेटी ओपन करतात. फाटली 2 म्हयन्यां पयलीं केल्ली, आतां ह्या म्हयन्याक करपा आशिल्ली. नवरात्रां लागून आमी थोडे दीस रावले आनी 4-5 दिसांनी पडची म्हणून काडची म्हणून ती जाली. आनी दामोदर देवस्थानाक फोडल्या. दामोदर देवस्थानाची तांगेली मुखार दरवाज फोडला, भितरल्यान बी दरवाज फोडला. एक फंड पेटिल्ल्यान जवळ जवळ 5,000 तरी वेलकां दिसता आनी त्या भायर भटमामाले थंय कितें आशिल्ले 3,000 सुमार तागेले वेले. गोवा 365 खातीर देविदास गांवकार, गौतमी गांवकार आणि संगीता ओली. घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळय फुडल्यो खबरो. गिफ्ट युअर न्यू बॉर्न अ युनिक आयडेंटिटी ऑफ आधार. काणकोणच्या टेम्पररी आधार सेवा केंद्रा भायर एक पोस्टर झळकता. दुसऱ्या बोर्डार मुख्यमंत्र्यांनी सभापती बसला. भितर आधार कार्डां अपडेट करपी स्टाफ बसला. पूण सुशेगादीन काम चल्ला. कामाचो डोंगर आसा पूण दोंगल चलना खंय. लोकांच्या खाजगी वायफाचो आधार घेवचो पडटा. पळयात देविदास गांवकाराचो आधार रिपोर्ट. आज गव्हर्मेंटाच्यो खंयच्योय येवजण्यो घेतलो किंवा खंयचीय स्कीम जर घेतली जाल्यार सगळ्यान पयलो डॉक्युमेंट जो आसता तो म्हटल्यार आधार कार्ड. पूण काणकोण तालुक्यान आधार कार्डाचें एकूय ऑफिस ना आनी आधार कार्ड खंयच करतलो म्हटल्यार त्यो फॅसिलिटी दिवपा सारकी गव्हर्मेंटाची खंयच फॅसिलिटी ना. जेन्ना हो विशय हायलायट केलो त्या वेळाचेर खास करून एक मामलेदार कचेरीक म्हायती घर म्हण आशिल्लें. ह्या म्हायती घराक आधार कार्ड करपा खातीर कांय हालचाली सुरू केल्यो आनी थंय एक कॉम्प्युटर हाडूनय दवरलो आणि त्याच बरोबर एक बरो व्हडलो बोर्ड लायला ज्या बोर्डाचेर स्पिकराचो फोटो आसा आणि सीएमाचो फोटो आसा. आयज आमी मुद्दम ह्या आधार कार्डाच्या ऑफिसान भेट दिली की जेणे करून काम कशें चलता हें पळोवपा खातीर. जेन्ना आमी हांगासर आयले त्या वेळाचेर आमकां कळ्ळें की फक्त खंय दिसाक खंय 5-10 जाणांचे आधार कार्डां जाग्यार पडटा म्हणून. आता ही गजाल कितली खरी आणि कितली खोटी हे जेन्ना एनालायसीस करपा खातीर हांगासर आयले त्या वेळाचेर हांगा अशी
सिच्युएशन दिसून आयलें की आधार कार्ड सिस्टम ही टोटल ऑनलायन आसा आनीक जर तर हें ऑनलायन आसत जाल्यार हे आधार कार्डाचे ऑफिसाक नेटवर्क हो सामको इम्पॉर्टंट गजाल जाल्यार हांगासर कसल्याच प्रकारचे नेटवर्काची सुविधा ना. गव्हर्मेंट ऑफिसां वायफाय जरी आसत जाल्यार ती प्रोविजन हांगासर करपाक जाय आशिल्ली तिवूय सिस्टम ना. जे कोण ऑपरेटर आसा ती मनीस कितें करता आपल्या मोबायलाचो नेटवर्क त्या कॉम्प्युटराक अटॅच करता आनी आपल्या पद्दतीन काम करता. फक्त हांगासर एक कॉम्प्युटर आनी एक 2 मनीस कार्यरत आसा. खरें म्हटल्यार वेगवेगळ्या डिपार्टमेंटां आधार कार्डा खातीर जे कॉम्प्युटर दिल्ले आनी मनीस अपॉयंट केल्ले ते खरें म्हटल्यार 5 मनशाचो सेटअप जर दवरलो जाल्यार तें बऱ्या रितीन काम जावपाक शकता आशिल्लें. पूण दुर्दैव अशें की आयज एक दीस पळयलो आमी जाल्यार फक्त 10 जाणांची हांगासर आधार कार्डां जाग्यार पडिल्ली इतली आमकां इन्फॉर्मेशन मेळ्ळा. आनीक अशेंच जर सिच्युएशन गुचू जर चालू उरलें जाल्यार येणाऱ्या काळाक म्हणजेच ही आधार कार्डाची सिस्टम जाग्यार पडपाक कितलीं वर्सां लागतली हो मोठो प्रश्न. कायम स्वरुपी हो गुचू पद्दतीन प्रोसेस चालूच उरपाचो. आनी जर इतलें जर स्लो सरकार जर आसत जाल्यार डबल इंजीन म्हणून जें डबल स्पिडीन काम चलता म्हणून सांगता जाल्यार तें कितें कामाचें. आयज हांगासर कितलेशे लोक आयिल्ले आमी तांचे कडेन उलयले आनी कांय लोकांनी सांगलें आमकां की आमी आतां खंय जें सांगता तें कॅमेराचेर उलयना म्हणून. पूण आमकां आनी त्याच बरोबर ह्या लोकांनी खास करून मिडिया कडेन उलयतना सांगलें की हांगासर जाता तितले कॉम्प्युटर हाडून बसोवचे त्याच बरोबर ट्रेन मनीस हाडून बसोवचे जेणे करून काणकोणकारांची दिसाक निदान 50 तरी आधार कार्डां जाग्यार पडची अशें तांच्यांनी सांगिल्लें आसा. दुसरी गजाल कांय जाण हांगासर आधार कार्डाचे नंबर घालपा खातीर आयिल्ले तांकां सांगलें कितें तुमी पोस्टाक चला नाल्यार आनी खंय तरी चला जेणे करून तुमचे नंबर थंय घालतले म्हणून. आधार कार्डाचे सेंटर जर हांगासर चालू केला जाल्यार नंबर एक कडेन घालपाचो बर्थ सर्टिफिकेट एक कडेन अटॅच करून बर्थ तारीख एक कडेन सारकी करपाची असली जी पळय किजिलसांवां सुरू जाल्या हेवूय आतां बेगिनान बेगीन बंद करचें अशी काणकोणकारांची मागणी आसा. हांगा दिसाक हांगा आतां सद्या दिसाक 10 जाणांक दिता तेमी अपॉयंटमेंट टोकन दिता तेमकां. तो वाडोवचो 50 जाणां करचो कित्याक आतां हे कितें जाता एक 5 जाण सकाळचे घेतले मी आनी सांजचे 5 जाणांक एक 10 मिनटां म्हणल्यार एक वरा भितर काबार जालें तेमचें. हे मागीर ती बेकार पडटली काय कितें सर्वर तेमच्यो बरो आसून सुद्दां ते हें जावप म्हणल्यार कंप्युटर बेकार उरप म्हणल्यार शक्य ना. एक दिसाक फक्त 10 जाणांत इतलें स्लो काम चलता पळय तुमी वासपूस बी केल्ले तांचे कडेन त्यान रिप्लाय कितें आयलें. आमी जेन्ना तेका जे कोण आसा ऑपरेटर आसा तेमचे आधार कार्ड करपाचें तेका मागीर मामलेदारा कडेन हांवें विचारलें तेका तेवूय बीन आयलें तेन्ना मामलेदारान आपयलो तेमचे कडेन बीन म्हळ्यार नेटवर्क इश्यू म्हणपाक लागले त्या टायमार. ते डोंगल कितें एप्लाय केले आसा म्हणपाक ते अजून पर्यंत डोंगल मेळना तेमकां. तशेंच भायर जेन्ना उबे आसले लोक तेन्ना तांकां चेअर्स नासले बसपा नासले आनी गर्दी आसली थंय तेन्ना मामलेदारा सांगलें की ते चेअर्स बीन अवेलेबल करचे. तेणी मागीर ताका विचारलें आनी डिपार्टमेंटाक कळय आनी जेन्ना हें कर म्हण चेअर्स घालून घे आनी डोंगल्स मागून घेया म्हण. आनी सुविधा जे कितें मामलेदारा सायडीच्यान आसा तेणी तें सोल्युशन तितूंतल्यान ताका सांगलें आसा कशें काडपाचें. गोवा 365 खातीर देविदास गांवकार, जवाहर बर्वे आणि मुझेफ शेख. काल घसघसून पडिल्ल्या पावसान राज्यात नासाडी करून वडयल्या. गडगड आनी विजय सयत हजेरी लायिल्ल्या पावसाक लागून कांय कडेन झाडांय कोसळ्ळी. लोक काळकात उरलो. प्री मॉन्सून वर्क करूंक नाशिल्ल्यान भोवतेक कडेन झाडां पडिल्ल्याचे नदरेक आयले. पळयात.
गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, डायलन रॉड्रिगीस, गौतमी गांवकार आणि सानिका नागवेकर. घेवया एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळया उरिल्ल्यो खबरो. आमचे गोंय वेगवेगळे देव देवतांक लागून फामाद आसा. गोंयांत सद्याक नवरात्राचे वेध लागल्यात. बिरेस्तारच्या नवरात्रांक सुरवात जाल्या. कांय देवळांनी 9 राती देवीक मकरात बसोवन धोलायतात. पळोवया खांडेपारच्या श्री शांतादुर्गा देवीच्या मकराचे कांय मन भुलोवणे खीण. देवी शांतादुर्गेचे नवरात्र उत्सव चलिल्लो आसा खांडेपारा. खूब आनंदान मोठे भक्तिभावान सगळे वाठारांतले ताचे कुळावी भक्तगण सबंद गोंयभर पसरलेले आसा. ते 9 दीस हांगा येता. घटस्थापनेंतल्यान हो उत्सव सुरू जाल्लो आसा. तो दसऱ्यान सोंपता. जवळ जवळ 10 दीस 9 राती आनी ताच्या नंतर 10व्या दिसा दसरो. कीर्तन बरोबर 8 वरांचेर सुरू जाता. ते 9:30 सोंपता. 1.5 वर कीर्तन चलता. ताच्या नंतर मकर हालयिल्लें वता. ते जवळ 45 मिनटां चलता. 9:30 ते 10:15. 10:15 नंतर एक ल्हान पावणी जाता. नाल्लाची आनी हेर कापडां बी आसता ताची पावणी जाता. आनी ताच्या नंतर हो उत्सव सोंपता. पूण हालीं आमी 2 वर्सां गेली. सगळे जे कोण येता तांकां एक महाप्रसाद हांगा मेळटा देवीचो. ताजो आस्वाद घेता. तो 8च्यान सुरू जाता. तो 10 पर्यंत एक दीस 600, 700, 800 अशे भक्तगण त्या प्रसादाचा आस्वाद घेता. आनी मोठ्या उमेदीर ही नवरात्र उत्सव चलता. तुमी मळ्यारांतले अशे लोक हांगा भक्तिभावान येता आनी देवीचें दर्शन घेता. आनी हो कार्यक्रम गेली अनेक वर्सां चालू आसा. गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, समरिता खणगांवकार आणि सानिका नागवेकर. GFA 3rd डिव्हिजन सालसेत झोन लीग सर्त जाली. स्पोर्टिंग क्लब दवर्लीन चांदोर क्लबाचेर जैत मेळिल्लें. 4-2 अशा गोल फरकान हो रंगतदार खेळ सोंपलो. डॉन बॉस्को ऑडिटोरी खेळामळार जाल्ले GFA 3rd डिव्हिजन सालसेत झोन लीग मॅचीन स्पोर्टिंग क्लब दवर्लीन चांदोर क्लबाक 4-2 अशा गोल फरकान हारयले.
गोवा 365 खातीर संदीप तुयेकार, गौतमी गांवकार आनी संगीता ओली. आयएमडीन राज्या खातीर येल्लो अलर्ट जारी केला. मंगळारा गोंयांत प्रतिकूल हवामान सुरू आसा. पुराय राज्यांत खंय उणो जाल्यार कांय वाठारांनी गडगडाचो पावस पडपाची शक्यताय आसा. हवामानाच्या अदमासा प्रमाण पुराय राज्यांत विविध सुवातांनी वराक 30 ते 40 किलोमीटर वेगान वारो गळटलो. वीजय पडपाची शक्यताय आसा. दीस फुडें वता तशें दनपारां आनी सांजवेळा मेरेन हवामान कांय प्रमाणात कुपांनी भरिल्ले दिश्टी पडटले. तापमान 33 ते 26 डिग्री सेल्सियसा मजगती उरतले. मंगळारा येल्लो अलर्ट. गडगडा सयत कमी चड पावस, वीज आनी वादळी वाऱ्याची शक्यताय. मंगळारचे तापमान 33 आनी 26 डिग्री सेल्सियस. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. आनी आयचे कोंकणी खबराचित्र हांगा सोंपता. मेळुया फाल्यां ह्याच वेळार पळोवपाक गोवा 365 मोग आसचो.